Matthew chapter 11 verse 28. येया मुझे सृष्टी सुमेस तुम्ही कष्ट तेल्यानो आणि वजन ववयतल्यानो आणि हांव तुमकां विशेव दितलो. John chapter 6 verse 48. हांव जिविताचो उंडो. Revelation chapter 2 verse 7. पवित्र पवित्र सभाक सांगता ते आयको मौन आसा ते आयको. जै तेवोन जातेल्यांक देवाच्या वाईट पुटांत असलेल्या जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव दितलो. Jeremiah chapter 21 verse 8. सरस्पोर अशें म्हणटा, पळया जिविताची वाट आनी मरणाची वाट हांव तुमचे मुखार दवरता. John chapter 1 verse 1. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसुल्लो, शब्द देवा सवे आसुल्लो, शब्द देव जावन आसुल्लो. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. पूण सोमी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बोल दितलो आनी कोटाच्या हातान सापडनाशी तुमकां राखतलो. Psalm chapter 16 verse 1. म्हाका सांबाळ देवा, हांव तुका शरण येता. Isaiah chapter 12 verse 2. वोय देव मुजें तारण, हांव ताचेर विश्वास दवरता आनी हांव केदींच भियोंसना, कित्याक सरस्पोर मुजें बोळ आनी मुजें गायन, तो जाला मुजें तारण. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Psalm chapter 136 verse 23. आमच्या कश्टांत ताणें आमचो उडास केलो, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. Lamentation chapter 3 verse 22. सरस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना, ताच्या काकुळतीक केदींच अंत ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंदकाची सोडा, तुमी भियोवचेय नाका. जेजूच्या आश्चर्याचे नियाळ. जेजू लाजराक जिवंत करता. John chapter 11 verse 38 to 44. जेजू परत्यान कळवळाली बरोवन पोंडासरशी आयलो. माट्या बरी असलेल्या त्या समाधेच्या बगलाक एक शिळा आड दवरलेली. जेजून म्हळें, ही शिळा पेल्यान काडा. मरण पावल्ल्यांची बहीण मार्ता म्हणाली, सोम्या तो मरून 4 दीस जाले, येदोळूच ताका घाण पडल्या आसतली. जेजू तिका म्हणालो, तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगला न्हय. तितल्यार तांणी ती शिळा काडली. तवळ जेजून आपले दोळे वयर लावन म्हळें, बापा, तूं म्हाका आयकताय, देखून हांव तुजो उपकार मानता. सदांच जाल्यारय तूं म्हाका आयकताय म्हूण हांव जाणा, पूण तुवें म्हाका धाडलाय म्हूण हांगा भोंवती उबो असलेल्या लोकांक सतमानच्या खातीर हांव अशें उलयलां. म्हणटच व्हडल्या ताणा लाजरा भायर ये म्हणून ताणें बोब मारली. मेल्लो मनीस भायर आयलो, ताचे हात पाय फळयांनी रेवडायिल्ले आनी ताचे मुखां व्हडलेंसान गुठ लायलेले. जेजू म्हणालो, ताका सोडया, तो वचूं. Psalm chapter 130 verse 5. सरस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. सोम्या जेजूचेर बावार दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय आनी तुजें घराणेय बचाव जातलें. Psalm chapter 145 verse 19. आपणा भिवून चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. Psalm chapter 119 verse 35. तुज्या अज्ञाक मार्गान म्हाका सोलून व्हर, कित्याक तो म्हाका आनंद दिता. Isaiah chapter 54 verse 13. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सरस्पूर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली. Psalm chapter 18 verse 28. सरस्परा तुजो म्हजो दिवो, म्हजो देव, म्हज्या काळोखांत उजवाड पाकयता. Isaiah chapter 12 verse 2.
वोय देव मुझे तारण, हांव ताचेर विश्वास दवरतां आनी हांव केदींच भियोंसो ना, कित्याक सर्वेस्परची मुझे बोळ, मुझे गायान तो जाला मुझे तारण.